Hi viewers, welcome back again on my channel Jason Max Radhe Radhe. New video, new topic. We are not slaves. हिंदुत्वान जे कोण मानता पळय ते स्लेव्स न्ही. आनी हांव क्रिश्चनिटीक जे कोण क्रिश्चनिटी इंडियन्स आहा पळय या इस्लामीक रिलीजन फॉलोवर आहा पळय या जैनिझम बुद्धिझम हे जे कोण फॉलोवर आहा पळय सिखिझम हे सगळे धर्माचे वी आर नॉट स्लेव्स. यू हॅव टू अंडरस्टँड दीस. जे कोण ब्रिटीश हांगा येयलेले जे कोण हांगा पोर्तुगीज येयलेले ते आमकां स्लेव्स करपाक सोदताले म्हणून खंय तरी आमचे मसाल्याचे खंय तरी आमचे कशा भांगराचे गोल्डाचे ते लोभी जाले. ग्रिडीनेस येयली तेंच्यान म्हणून तेंच्यांनी आमच्यान डिवायड एंड रूल पॉलिसी अप्लाय केली. तुमकां हेच अंडरस्टँड करपाक पडटलें जेंकां आमी फॉलो करता जे आमी इंग्लीश म्हणटा. जाका इंग्लीश कळटा तो सुपिरियर, जाका इंग्लीश कळटा तो लायक एम्परर अशें म्हणटा पळय जाल्यार तेच चोर आशिल्ले. कोहिनूर जो कसो अनमोल रतन म्हणटा पळय प्रिस्टिजियस म्हणटा पळय तो तेंच्यांनीच चोरलेलो आसा. महाराणा प्रताप ह्या इंच्यो तलवारी हे त्यो शिवाजीच्यो तलवारी श्री महाराज शिवाजीच्यो तलवारी संभाजीच्यो तलवारी इंच्यांनीच चोरलेल्यो आसा आनी तेंच्या म्युजियमान देवन ते आयज पयशे जोडटा. जे पर्यंत आमी हे अंडरस्टँड करिना ते हांगा फक्त डिवायड एंड रूल पॉलिसी करपाक येयलेले ते पर्यंत आमी खंयच आमचे कशें आहा आमचे स्वताचे मनीसपण राखूंक शकना. आनी मागीर ते खंयच्याय धर्माचे आसूं सगळे धर्म हेच शिकयता की मनीसपण पयलू येता मागीर देव येता. आनी जर खंयचो धर्म हे शिकयता की मनीसपण मागीर येता पयलू देव येता जाल्यार ते कशा इस्लामीक जे फॉलोवर्स आहा पळय ते बॉम्ब प्लांट करता या खंयच कशा ते कसाब हे अशें आसा पळय ते टेररिस्ट आहा पळय तेंचे भशेन मेंटेलिटी घेवन जगता पळय ते आमचे इंडियेक आनी गोंयाक डिस्ट्रॉय करतले. हें तुमकां अंडरस्टँड जातलें. वास्को कितें फ्लॅग घेवन आनी खंयचे फ्लॅग घेवन ते पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणटाले पळय ते लोक जे पाकिस्तानान इंडियेक इतले अटॅक केले जे पाकिस्तानाक आमी आमचो पयसो दिलो आमचो जमीन दिली आनी तेच पाकिस्तानान आमचेर अटॅक केलो आनी ते पाकिस्तानाक सपोर्ट करता पळय आनी ते रावण प्रवृत्तीचे मनीस आसा पळय ते एक दीस गोंयाक आनी इंडियेक डॅमेज करून आनी पुरे इंडियेक बरबाद करून सोडटले हेंच म्हाजें म्हणणें आसा. पूण हांव सदांच म्हणटा न्यू फेस न्यू चेहरो. येता ते जनरल असेंब्ली इलेक्शनाक हेच तुमचें एक मेन हेतू आसूं जाय आनी मेन पर्सपेक्टीव आसूं जाय की तुमी खंयचे भुरग्याक अशे भुरग्याक इलेक्ट करून हाडटले जो खंयच्याच पॉलिटिकल लिंकान आसपाना नाजाल्यार नन ऑफ अबाव दामून येतले की जेन्ना गव्हर्मेंटाक कळना की आमी हॅप्पी ना एटलिस्ट गोंयकार जरी हॅप्पी ना तेन्ना खंय तरी तो कसा तुमच्या खातीर गोंय निर्माण जातलो. जें गोंयान कोल हे ते सगळें आसा पळय ते आमच्या जाणटेल्यांनी राखलेलीं मनशां आसता कशा झाडां हे ते आसा आनी झाडां जेन्ना जमनीन वयता तेन्नाच तो कोल फॉर्म जाता कित्याक गरमी मेळटा या ते क्रस्ट ते जे कितें पार्ट आसता पळय तितून तो तसो उरता म्हणून तें जाता. हें सायन्सानूय सांगलेलें आसा हें आमच्या वेद ग्रंथानूय सांगलेलें आसा. म्हणून हांव म्हणटा हिंदुत्व श्रेश्ठ कित्याक हांव हिंदुत्वान मानता आनी म्हाजें हिंदुत्व हें शिकयना की बाबा कोणा मार आनी काप आनी खा म्हणून. पूण जे कोण फॉलोवर आसता पळय थोडे ते म्हणटा दुसरो धर्म निच्छ जाल्यार निच्छ न्ही. दुसरे धर्माक जे पर्यंत तूं अंडरस्टँड करिना पळय ते पर्यंत तूं कांय कळना. सगळ्या गोंयकारांक होच हो एक उलो आसा की येता ते जनरल असेंब्ली इलेक्शनाक तुमचो मत अशे मनशाक मारा जो डिजर्वींग आसतलो जो यंगस्टर आसतलो जो आजकालचें कितें कितें कशें आसा पळय भूगोल या बायोलॉजी या हिस्ट्री अंडरस्टँड केल्लेलो मनीस आसतलो. कित्याक आमी आमचें शिक्षण भरपूर करता आनी ते जाणटेले जे 70 वर्सां 50 वर्सां जे खुर्चेर बसलेले आहा पळय ते फक्त तितलेच शिकलेले आसा आनी ते बोगस डिग्री घेवन बसलेले आसा. मागीर तो 13A 13B करून ते आमच्यो जमनी विकता. 70चो मिनिस्टर आहा तो तुमकां बरें खबर आहा कोण तो. तेजें नांव घेयना ते मागीर म्हणटा पळय डॅश डॅश डॅशचो पोर डॅश डॅशचो चोर अशें म्हणटा पळय ते गोश्टी खबर आहा तुमकां. कित्याक तो मनीस डॉक्टरांक डिसरिस्पेक्ट करता जे कोणाचो जीव वाचयता तेणी कितल्यांचो जीव वाचयल्लो आहा तें म्हाका तेणी सांगचें आनी तेणी कितल्यो 70च्यो जमीन वाडपयच्यो जमीन विकलेल्यो आहा तें सांगचें म्हाका.
गव्हर्मेंटान जॉब दिवन तेणी कितले भुरग्यांक लाचार केल्लेलो आहा पळय तें सांगचें म्हाका तेणी. आनी मागीर तो खंय तरी CMाचेर एक आपलो पॉयंट दवरता आनी CM मागीर तेका एग्री जाता आनी तो परत पॉलिटिशन खंय तरी जाता, हेल्थ मिनिस्टर जाता आनी आमच्या लायफा वांगडा खेळटा. मागीर ते ऑक्सिजन सिलिंडर गायब जाता, भरपूरश्यो गोश्टी गायब जाता. कित्याक तुमकां खबर आहा GMCची OPD आहा पळय थंय फक्त घाटी येयल्लेले आसता. जे डॉक्टर कन्सल्टंट करता या डॉक्टर प्रॅक्टीस करता पळय ते घाटी आसा. आनी गोंयान तुमकां खबर आहा पुरे इंडियेन पोर्तुगीजांनी ते कितें आहा म्हणटा ते मेडिकल कल्चर पयलू हाडलेलें. हें तुमकां डेटेड हिस्ट्रीन खबर आहा. पूण तशेंच हिंदू धर्मानूय बीन भरपूर गोश्टी पयलू हाडलेल्यो. हेंवूय बीन सत्य आसा. सो हांव पोर्तुगीजांकूय रॉंग म्हणना, हांव हिंदुत्वाकूय रॉंग म्हणना. कित्याक हांव कोणाक सपोर्ट करिना जे पर्यंत हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयना. म्हूण हांव सदांच म्हणटा जें तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयलां पळय तेंच सत्य आसा. तेजे अतिरिक्त देव भुतां हें तें सगळें फटींग आसा. आनी जें तुमकां अंडरस्टँड जायना तें भगवद्गीता वाचा, वेदास ग्रंथांत वाचात अंडरस्टँड जातलें. सिंपल थिंग जें हांवें म्हाज्या लायफान केलां BTech करून, कशा रिसर्च हें तें करून, मागीर भगवद्गीता ग्रंथांत वाचून हांवें लायफान अंडरस्टँड केलां पळय तें तुमी अंडरस्टँड करा. मागीर तुमकां तो कसा मेन मोटो, मेन मनीसपण, मेन कशा ह्युमॅनिटीन जगपाचें तुमकां तुमचे कर्म करपाचो चान्स मेळटलो. आनी जे पर्यंत तूं तुजो कर्म करिना पळय ते पर्यंत तुका मोक्ष मेळना. हें रियलिटी आसा. आनी सगळ्या धर्मान कर्म हें येता. व्हिडिओ चड वाडयना, कोणाक वायट दिसला देन आय एम सॉरी. पूण येता ते जनरल असेंब्ली इलेक्शनाक तुमी अशे मनशाक वोट मारा जे मनीस तुमचें फ्युचर घडयतलो. तुमचे 7 पिळग्यो आनी गेल्ल्यो 7 पिळग्यांचे जे कितें शिक्षण आहा पळय तें राखतलो. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.